एवरीवन, कशें आहाय तुमी? आमी हाय बरी. आनी आयज आमकां लेट जालो उठपाक. खबर पासून ना केन्ना 10 जाली पळय ती. कित्याक भायल्यान पावस पडटा, बरें थंड जालोलें वेदर. ताका लागून आमी सामकी लेट उठली आयज. आनी मागीर बेगी फास्ट वचोन चायेक आमकां बन्स आनी भाजी केली चोण्याची. चना चोली मसाला केलो. आनी आतां आमी मातशें वक्तान भायर सोदतलीं. पावस जोडटा म्हणल्यार मातशें कितें हें जाय आसलेलें शॉपिंग, कित्याक मागीर कामां आसतलीं आनी रोखडो मागीर इस्टरूय येता. सो इस्टराचें मातशें धाकटें कितें शॉपिंग करपाक वयताय. ओय आमी मागीर कामाक न्हू, आमकां मागीर मेवपा ना वचपाक. मागीर गूड फ्रायडे आसतलो, मागीर सगळें आसतलें ताका लागून. सो चल आमी आतां च्या पिताय आनी मागीर मेवताय तुमकां. हांवें न्हू बन्स केलेले न्हू थंय, ते म्हाजे स्वीट्स जावंकू नाय. स्वीटू नाय. हांवें एक बनाना घायलोले. म्हाका दिसता आनीक आनी एक दोन घालपाक जाय आसलेली, कित्याक हांवें ते चड केले. सो क्वॉन्टिटी प्रमाणे हांवें मातशी चड बनाना घालपाक जाय आसली आसतली. सो ते स्वीट जावंक नाय. आसनी ब्रेड अशें हातू पुरी भाजी बरी आहा मरे. भाजी बरी आहा जाल्यार ते हातू तितून. कित्याक हांवें बरे पयलीं केलेले बन्स. म्हाका दिसता 2 वर्सां पयलीं आतां तोंडान बोल म्हाज्या. सो ताका लागून म्हाका उगडासूय ना आनी म्हाका करपाकूय उगडास ना कसो करपा तो. चल आतां आमी च्या पिताय आनी मागीर मेवताय तुमकां भायर सोद तेन्ना. जालें आतां न्हेसोन बीन च्या बीन जाली आनी फॅमिली वयताय मातशी शॉपिंग आहा. आतां इस्टराक कितें कोरी खंय आतां इतली बेगीन करता. इतले बेगीन आमकां मागीर डे ऑफ ना. आमकां डे ऑफूय ना. कितें लायक चिकन वा पयलीं हाडप, वेजिटेबल्स मागीर हाडपाक जाताय. ते म्हणटा आमच्या स्टोरांनी मेवताय. बेगीन करता. एक वाज हाडलो ना काल. हय ते काल वाज हाडलो ओके बरें दिसता रे. फ्रेश ते. हय बरें दिसता. आतां जागो सोदता हांव करपाक वयता. तीं दोनेला दवर. तीं फुलां पावलें तिका. हय तीं पावलें घेवन चल मेवताय आमी तुमकां मागीर थिंगा. आनी आमच्या चॅनलाक गेले ते विडियोन जायते जाणांनी न्यू सबस्क्रायबर्स येयले. वेलकम टू आवर चॅनल आनी थँक्यू तुमकां आमचे चॅनल तुमी सबस्क्रायब केलें म्हणून. हय आनी जायते व्ह्यूजूय येयल्याय हय. आनी तुमी आमचो टायम घेवन आमचे विडियो चोयताय. अशें पळयत राय, बरें दिसता आमकां. आनी आमकांय मागीर विडियो काडून दिसताय. थँक्स. आनी कोणे करूंक ना जाल्यार पासून सबस्क्रायब कराय आमचो चॅनल. हय सो सी यू. आमकां मागीर भायर मेवताय तुमकां वयता तेन्ना. भायर वयता तेन्ना सदां म्हाका मेवता आमचें नेबर आलें. तेका हांव सदां वळखीता आनी हांव वयता न्हूले. हाय हाय. चल बाय बाय. हांव इतलेंच हाय बाय. नेबर आलें ते. हे तांकां खावपाक आमी नकोय न्हू कितें दिवपा जाय ते. चोयता चोय थिंगा. सो पळय आमी पावली फॅमिली सेंट्रल. आतां नुस्तें घेवपाक वयताय पयलीं. पळोवया कितें आहा पळय तें नुस्तें भितर. दाखयता तुमकां. कसलें कितें रोखडी पावूंक जाताय तेंची. शिनाणी Kingfish, how many? पळय आतां आमी किंगफीश घेताय. सो किंगफीश सांगला कातोरपाक थिंगासोर. आनी तो रावला वचोय थिंगासोर. कातरून दिताय. स्लायसी मार जाल्यार बऱ्यो पातो तांकां. हांव नुस्त्या कोणी गरोवपी बीन आतां जाणा येयलें थिंगा नुस्तें.
आणि हे पळय आता भाजी कितें पोवपा आयल्या गणपतीन फाटल्यान पोयम अशी वचूंक लागत न्हू भितरल्यान पळोवया कितें आहा तें भाजी हलवा तो आसतलो कितें पडना तेंचे भाशेन दोस आसतली ती पळोवया कितें आहा तें कितें आहा रे हो बरो आहा रे सोय आपूणच भाजता काय बरो असो बरो सोय म्हणजे बरो काडू हांव कितले बरो जाण काडून हांवूय नको म्हाकाय बरें खबर ना कशें बरो जोड आसा जोडा म्हणजे तो बारीकसो हा मरे माझं मोठंच बरी फसता व्हरतात तोच बरो चल पे करपा वयता आयज तो बरो फ्राय करपाचो म्हाजो फेवरेट भात पणस सो आतां वयताय पे करपा आनी कितें जाय तुका हिंगा कितें लिमता जायी नाये वाटेन येयलो म्हणो ओय राव हांव एक म्हाका बदाम मिल्क घेता विदा पितले हांव तुका बरें तेन्नाय पिवपा ते गोंय पितालें हांव गोंय येयलें तेन्ना हा केन्ना गोंय येतली रे वयतली वची पे कोत्ता हाय एवरीवन हे पळय आमी शॉपिंग बाग करून येयली चल वयताय घरा मातशी आयज थंडी आहा शी आतां कशें मातशें वारें मात तेन्ना सो आतां घरा वचोन आनी रांदपा जाय हय आयज बरो तो भात पणस हाडला तो भाजपा जावो तो म्हाजो सामको फेवरेट भात पणस सो हिंगा ते मातशे बावलेले बघ अशें मेवताय म्हणल्यार आसा हाडया म्हणलें आमची गोंयचे भाशेन बरें मेवनाय ते श्रीलंकासान येताय ते वय कितली जाणटो तूं आतां तुवें सांगलें रे श्रीलंकासान येताय म्हणून हांव कितली जाण हय श्रीलंकन शॉपासान हाडलें जाल्यार श्रीलंकासानू येते आसतलें सो आमी आतां घरा वयताय कुकिंग टायम मागीर मेवताय तुमकां आमी घरा पावस पडटा पळय बरो कितलो मोठो सामको पावस कितें पळय भजी जायी पळय नुस्तें क्लीन करताय नुस्तें किंग फीश हाडलो न्हू ऑलरेडी क्लीन हा ते क्लीन हाडलें मातशें धुवपा जाय न्हू सो तें आयज खूंय काफ्रियाल टायप मारया काफ्रियाल मसालाय काडला आतांच आनी म्हणजे तेका काफ्रियालाक मसाला लाय तेका मॅरिनेट करपा जाय हा आखो न्हू तूं सगळो तेंकां हांवें तो थोडो करून दवरला आमकां हय घाल तेजेरूच आनी मीठ लाय मसाला लावून दवरया आणि माझं फेवरेट एकाय माझं कातर एकाय माझं कातर ओय माझं कातर काय हय एकाय मसाला लावून दवरपाक जाय सो तोय मागीर भाजपाचो बेश्टो फ्राय करपाचो आयज बरें दिसता भायर गोंयचे भाशेन बरें बरें पावस जोडटा आनी बरें दिसता भायर पोवपाक ना रे आणि मग आलं रे बरो लागून येयला आमी हें हायलोलें म्हणजे एक रेस्टॉरंटान काफ्रियाल किंग फीश म्हणून बेस्ट लागतालें हय ट्राय करी म्हणल्यार आमी ट्राय करुया काफ्रियाल मसाला लावपाचो जालें मागीर भाजपाचो बरो इतलो सोदून बरो हाडून बसून तो मातसो डॅमेज पळय तो मेवलो मातसो मोव हा हय पळोवया कितले मेवता ते खावपा तेजे आतां हय
Scraper नाही तो मध्ये ते ओय कताले स्क्रेपर आणि काय त्याने कसे ओय ओय आता मी काय कामाय मोठा असे बघू ओय मारो दे ओय कितने रे 8 पाउंड समथिंग कितकाल नो 8 किलो होय 8 पाउंड कितकाल ते है होय घे मग म्हणतात ओय आम्ही गेला जा अजून जाऊ नाही मला सांगे मग काय होतं मी कित्या पयले म्हणले तर जाला जावं म्हणा कितें खबर ना जाल्यार तुका कितें पातो मत मध्ये कोण होय पयले मातशें दाटशें मागे मग काही बाथरूम न पहिले पण हालाय बोलले पण बरं म्हणलं ताका मीठ लाय बरें तांकां आनी हे चिली मसाला खबर गेली हे ते थिंग स्टार्ट जाता हांव म्हाका कित्या तें आनी हल्दी चिली पावडर असं कवळ्याक लागूंक जाय लिंबू घालना ताका नको बरोबर ना तो कला लाय नाही रॉय नाही होत मात्र रवा नाका म्हाका प्लेन लाय हां तो कुठली तुका रवा लाय ना ना तो कुठं बस करूया तुका जाय जाल्यार हाफ रवान करूं जाता ओके झाला मॅरिनेशन मॅरिनेशन ते पासून झाली तू मॅरिनेशनाक चाडपा बरं हा न्हू? वस्तू बरें आहा तो हुंय काम मेळोन जाल्यार फकत चाडपा आनी मॅरिनेशन बा करपाक बेस्ट त्या कामाक बेस्ट तो मॅरिनेशन हय परफेक्शन हा आतां आमी 2 कायले दोरया आनी सोमतें करपा लागया जालें मगो वय नाजाल्यार हिंगाच तोली दिसभर भाजपाक 2 भाजपाच्यो वस्तू आनी ताका आनी सामोसा खावपाक रुचयल्या खंय पावसान थिंगा आवय बरें पयस वता पडटो हय थिंगा वचपाक चल बरें पळोवया भाजताय आमी हय तो हेजेर भाज तसो दवर हय झालं मग मारली टाकली समजे 2 कायली काम ती घालो हय पॅटे करू हय रॉ बी काय ना होय का ना सिंपल फ्राय और पॉट आणि झालं मग जेळीचे जाल्यार खरपता घालायचं नाही घाली ना आणि मसाला लांबा पडला ते कळ न्हू लायक असो दे थोडं तुका मसाला लावपाक मला लागतो मातशी काय झालं ना
मातशें बरें कातोलें तें होय ना अशी दाट माठ आहे आणि वेट जाऊन ना हांवें सोमतो खायलो भाजून बरें लागताय जेवणाक बसून रावसो रावन मातसो करपलो म्हणल्यार रावंक ना खावपाक गाय आलोलो आनी कोण हय भाताय पण भाताय बरो लागता कितल्या वर्सांनी खायलो कोण जाणा कितल्या वर्सांनी म्हणून काल बरो लावून जाता तेंका पावलो न्हू मातसो दवरूंक जाय आसलोलें आमी रोखडे खायले ते कितें हेका भाजपाक मातसो दवरूंक जाय न्हू आनी एक मागीर वयले कोण काडपाक हांव एकलो खावपी सारकें हय बरें येलें उरा पुराक आहा हाडलेलें ते कोणें मसालो मातसो पळयताय तेंचेर घालपाक बरो फ्लेवर येवपाक जाय फायनल टच येस घालतो तो करपाचो खूब केसो करपाचो आनी आतां वयरूच हेजेरू पडलो मगो पंचेचेर फोटो ते मागीर कोणचे ते मागीर आमी खावपाचे जालें टुडेज डिनर रेडी किती बरपिता मसाला काटो सगळी जालें डन आतां आयदन कोण धुवपाचो डन येस ऑफकोर्स यू मिस्टर एल्टन Gonsalves प्लीज माझो इलो मसाला उरला तेका भितर घालता न्हू भायर काडले म्हाका तेणें कशें पूण आपल्या हूंय सामोसा ना आतां सामोसा न्हू आतां चेंज जालें आतां जाय हूंय तेका बोजी खावपाक जाय ती जाय हूंय शी स्नेल थंय केद दी ती चोय स्नेल हिंगा लंडनाक केद दी त्यो हरशीक ना पूण ती भोंवताय न्हू आतां आमी फॅमिली सेंट्रल वयताय पोत्ती येवया खंय कावूक जावच्या पयलीं येवपाचें आतां आमी भायर सरलीं वयताय भजी जाय जाल्यार पयलीं सांगूं जाता म्हाका पीठ नासलें नाजाल्यार करूं जातालें घरानूच हय नेक्स्ट टायम व्हिडिओ सबस्क्राईब कराय आमचो येस प्लीज आमचो लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायबूय कराय आनी कमेंटूय मार येस कमेंट मारल्यार मातशें बरें दिसता आमकां हय म्हाका मागीर रिप्लाय दिवपाक बरें दिसता तुमकां हय कित्याक सगळें रिप्लाय करपाचें बा तेजें काम तो कोता एडिटींग म्हाजें काम हांव कोता वांटून दवरलें कामां हय चल आमी मेवताय मागीर तुमकां थिंगा पळय आपल्या भजीन घेवन येयलो एक भजी येयली तेजी आनी हांवें पानीपुरी दिल्या म्हाजी बेल्याची हा कशी दिवपाक भजी खाता न्ही तूं
गरम आहे धावपा त्यांची मोठी असते ती मोठी ती काय मोठी केली म्हणून बंद नाही पाणीपुरी आईच पाणीपुरी गोंची भाषेत मिळवून ना कोणची भाषेत नाही होता गोंची भाषेत मिळाली असताना बोलत किती हाय एवरीवन हे पण आम पावले गारा बेस्ट बघो त्यात म्हाका वेम्बली सेंट्रल व्हरोन हाडला बाय बाय धोबिले पोते पोते वचून येवपा आनी हय पाणीपुरी खायली म्हळ्यार म्हाका लायक जाय तेंच्यो लायक वेम्बलीन खंयच्योच पाणीपुरी लायक जायना म्हाका आमची मागीर गोंयच्यो बऱ्यो सो आतां आमी आमचो ब्लॉग हिंगा एंड कोत्ताय हय सो आणि पळयत राव आमचो व्हिडिओ हय सबस्क्रायबूय करा ना आतां हांवें तेका कित्याक पळयलें न्हू सदां म्हणटा तूं उलयत रावता म्हणटा आपल्याक कांय उलोवंकूच दिना म्हणटा म्हणून आतां हांव तेका रावतालो तो उलयतो काय म्हणून सो आतां तो उलयतलो आनी तुमकां सांगतलो सो आमचो आमी व्लॉग हिंगा एंड कोत्ताय चल सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग आनी आमचे चॅनल सबस्क्रायब करूंक विसर नाकाय आनी लायकूय कराय शेअरूय कराय आमचे व्हिडिओ आणि कमेंटूय माराय आणि न्यू व्ह्यूअर जाताय तेवूय कमेंट माराय सबस्क्रायबूय कराय हय चल सी यू बाय सी यू मोवाचो